हॅलो नमस्कार. तुमच्या सगळ्यांचो आमच्या YouTube चॅनलाक येवकार आणि नमस्कार. पावसाळ्याच्या ऋतून एक खास असो म्हयनो येता, तेजे नाव श्रावण. ह्या म्हयन्यात आमी वेगळे वेगळे सण साजरे करता आणि तितूंतलोच एक म्हणजे आयतार पूजन. आयतार पूजन म्हणजे एक निसर्गाचीच पूजा. ह्या निमतान आमकां आमच्या सायडीकच्या झाडां फुलांची एक ओळख जाता. तर हेच्या फाटलें कारण कितें, हो आमगेर कसो साजरो करता हे हांव ह्या व्हिडिओन तुमकां सांगतलें. तर शेवट पर्यंत हो व्हिडिओ नक्कीच पळयात. एक म्हणटात रामाची बोटां दाखय सारकी. ही फुलपत्री, फुलपत्रीची फुलां, ही बेनोलेची फुलां, ही बेनोलेची फुलां. हो आमचो मेन बेल. ही हरयाळी, ही म्हातारीची बत्र म्हणटा हेका, म्हातारीची बत्र. हें दशणीचें फूल, गणपतीची फेवरेट. आनी हें कसो तरी एक आमची फुलां पूण तेजें नांव येना म्हाका. तुमकां नांव येता जाल्यार सांगात. हो पारजातक, कसले तरी ती कमळ हें दिसता म्हाका. नांव ही सत्री, सत्री सत्री. ही सगळ्यांक खबर आहा. हे अनंताचें फूल. हें कोंबड्याचें शेकर. हो केळमो. आनी दोन चार आयटमां आहा तेजी म्हाका नांव येना. तेजें म्हाका नांव येना. तुमची थोडी नांवां आमकां कळटा, थोडी कळना. तर जर तुमकां खबर आसा जाल्यार तुमी सांगूंक शकतात. जाल्यार तुम्ही सांगू शकता. आता आम्ही आयतार पूजन करूया. चला. तर ह्या पानांची दोन पानां पळयता, ही आमची पणसाची पानां आणि ह्या पणसाच्या पानाचे हांव आतां नवरांनी व्हंकल करतलें. तर सगळीकडे हे नवरांनी व्हंकल वेगळ्या वेगळ्या पानांपासून तयार करता. तितून आसता केळीची पानां, हळदीची पानां, दशणीची पानां, पिंपळाची पानां, खावची पानां आणि पारिजातकाची पानां सुद्धा. पण सध्या हांवें हांगा पणसाची पानां वापरल्या. नवरा करता आतां जावं व्हंकल कोणती, आनी हे परतून अशें धुणयता आनी कोण करता. हो हीर आनी हीर घेवन असो तोपता आनी ह्या बाजूच्यान भायर काडटा. पळय, एक नवरो एक व्हंकल. धेडो आनी धेडी करपाक जाय आमकां, तेवूय हांव तुमकां दाखयता. तर धेडो आनी धेडी जी आसा पळयला ते आमी हरयाळी पासून करता. तर 21 हरयाळी एकठांय करून तेजी आमी करता धेडी आणि 22 हरयाळींची आमी करता धेडो. धेडी आमचो धेडो. चला आता आमी पाटार मांडया सगळे. हो जो पाट दिसता ही आमची गोंयची कला. ताका आमी चित्तारी म्हणटा, चित्तारी आर्ट. खूब कळ्ळें आमकां मेळटा. हे चित्तारी फॅमिली हे तयार करता. कळ्ळें, बारीक सगळे हँडवर्क आसता. आतां हो पाट अशें दिसपाचें कारण हें कित्याक हो पाट 2 पिढयो जाल्यो हांगा वापरता ह्या घरान. आनी तशें तर पळोवंक वचत जाल्यार म्हाज्या मम्मा पप्पांनी म्हाका पाट दिल्या कित्याक दिवचें पडटा वज्याक म्हणून. पण ते मातशे मॉडर्न पाट, चित्तारी न्हू. तर म्हाका होच पाट वापरपाक खूप आवडटा. सो हांव आयजूय होच पाट वापरतलें. तर हांगा हांव सगळ्यान पयलीं पाट दवरता, तेजेर हें केळीचो खोलो दवरता आनी तेच्या नंतर आमी तेजेर एक पान, सुपारी, इल्लेशे तांदूळ, हळदीची कूट दवरतली आनी तेजेर एक नाणो दवरतली. तेच्या नंतर हांव इल्लेशें हें चंदन वाडटलें आनी त्या चंदनाचे हांव पाटा फाटल्यान 5 टिंब काडटले जे आमकां सूर्य दर्शयतले. तर थोड्यांगेर हो सूर्य पयलीं काडटा, तर थोड्यांगेर हो सूर्य सगळो आयतार पूजन करून जालें की मागीर काडटा.
आयतार पुजनाक सूर्य काडपाचें कारण हे कित्याक हे सगळे करून आमी सूर्यदेवाकडेच अशें मागणें करता जावं सूर्यदेवाचीच पुजा करता म्हणून। तर आयतार पुजन सुरू करच्या पयलीं सायडीक एक दिवली पेटोवन दवरली, मागीर हांगा न्हवरो आनी व्हंकल दवरली, तेज्या सायडीक धेडो आनी धेडी दवरली, मागीर तांकां सगळ्यांक फुलां घातली आनी हळदी कुंकू घातलो। आता कुंकू जो आसा तो आमी न्हवऱ्याक लायना, ताका आमी गंध लायता त्या वाट्याचे, आनी न्हवरेक आमी काळो टिको लायता। तसोच जो विडो आनी पान आसता ताका आमी सगळ्यान पयलीं हळद आनी पिनर घालता। हे सगळें जालें की मागीर जी आमी पानां आनी फुलां हाडलेली पयला ती सगळी हळूहळू करून हांगा मांडूंक सुरू केली। तर ही आयतारची पुजा फक्त देवाची नासून ती आपल्या घोवाच्या दीर्घ आयुष्या खातीर, घराच्या सुख शांती खातीर आनी आपल्या कुळाच्या समृद्धी खातीर बायलां हे करता। अनंत दादलो खंय, दसण बायल खंय। गणपतीचे एकुलते एक आवडटे खूब बरें अशें नदी दवरुया हांगा। सगळं आयतार पुजून जालो की मागीर ताका आरत दाखयता आनी सये गोडाचो प्रसाद दवरता। आता सगळ्यान पयली मान म्हणटा तो सूर्य देवताचो। हांगा हांवें ज्यो 11 हरयाळींची चुडी केल्लेली ती पयली सूर्य देवताक दिली। 9 हरयाळी जी आसा ती बायक दितले हांव आतां। 5 हरयाळी तुळशी आनी जी 5 आसा पयला ती हांव माळटलें। आनी मागीर जेवन जाले की ती काडून दवरतले, ती आनी परतून माळप ना। तर माझो आयतार पुजून जाता म्हणसर पप्पान हांगा आयताराच्या नैवेद्याची तयारी सुरू केल्ली। सोय करता, सोय म्हटल्यार कित्याक करता ती आयताराची पोळी। एक आयतारा सोय करता, एक आयतारा पातोळी करता, एक आयतारा जायते करपाक जाता। ह्या आयतारा दोणे सुयो, आयतारा सुयो पीठ करतली तांदळाचे पातोळ्या पातोळ्या तांदळाची पीठ आमी घरा कडेन मिक्सरान केला रे। तर ह्यो सुयो किंवा दोणे करपा खातीर आमी सगळ्यान पयलीं इल्लेशे तांदूळ घेतले, ते बारीक वांटून घेतले, मागीर तितून इल्लेशे गरम उदक घालून ते पीठ बरें कालून घेतले। जशे आमी पातोळ्या खातीर कशे पातळ थर लायता तशेंच हांगा दोण्यान सुद्दां भितर एकदम पातळ अशें थर लावप। मदीं बोते पडटा थंयसर पॅचवर्क। गुड बरें आतां चुन्न करुया मरे। त्या चुन्नान आमी इल्लीशी सय घेतल्या, तितून भितर इल्लें गोड किसून घातलें आनी तें मिक्स केलां। बऱ्या तरेन हें चुन्न भरून जालें की मागीर परतून इल्लोसो तें तांदळाचें पीठ घेवप आनी वयल्यांतल्यान तें बंद करप। मागीर तें एक आयदनान घालून ताका इल्लीशी वाफ लावन घेवपाची। दनपारच्या वेळार आयताराक पान दाखोवचें पडटा, त्या खातीर हांवें अशें एक सादें अशें जेवण केल्लें, जितून हांवें पानार पयलीं इल्लेशें शीत वाडलें, इल्लेशे खतखतें केल्ले, तेजो रोस घातलो, फोडी घातल्यो, रव्याचे जे गोड केल्लेले ते इल्लेशे वाडले, मागीर आमी ज्यो सुयो केल्लेल्यो त्यो दवरल्यो आनी तशेंच आमच्या पोरसान जो बरो निरपणस जाल्लेलो त्या निरपणसाची कापाय दवरली। हेच पान मागीर हांव जेवलें आनी मागीर सांजे 5:30 वरांचेर आमी आयतार पावयलो। त्या खातीर पाट घेवन, एका हातीन घाट घेवन आनी प्रजयान एक दिवली दवरलेली, ते सगळे घेवन आमी तुळशी फुड्यान गेली।
हो आयतार पयलीं मातसो गो तुळशी फुड्यान दवरले, मागीर न्हवरो व्हंकल धेडो आनी धेडी जी आसा ते तुळशीच्या मुनान दवरले आनी बाकीचे ज्यो पत्री आसा ते सगळ्यो एकठांय केल्यो आनी घरार वयर मारले. कुमारजुया घरार मारता आमी, पण हांगा काणकोण तुळशीन दवरता म्हणून हांव मातसो उगो तुळशीन दवरता आनी मागीर घरारूय मारता, दोनूय करता. तर हेच्या नंतर पान विडो आनी तांदूळ जे आसा ते घरान घेवन येवपाचे आनी दिवली जी आसा ती मातसो गो तुळशी मुखार पेटोवन दवरपाची. आयच्या आयतार पुजन आनी आयचो व्हिडिओ तुमकां बरो दिसलेलो आसात जाल्यार म्हाका कॉमेंट करून सांगात आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तुमचो असोच मोग आसूं नी. देव बरें करूं.